जेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना फेस्तां आसा पळय थंयसर सारके बॅरिकेड्स घालून किंवा ते प्रिकॉशन घेवन तिकी सेक्युरिटी धरून थंयसर सिस्टमॅटीक जाले जाल्यार हांगा शिरगांवचे जात्रेक कित्याक ना कालच श्री देवी लहराईची जात्रा हांगा संपन्न जाली आणि जेन्ना होमखण जालें त्याच्या उपरांत जी चेंगरेन हांगा जो काल इन्सिडंट जाल्लो आसा म्हणजे आयच्या दिसाक पडटा हो जे जितून 7-8 जाणांचो आमच्या गोंयकारांचो कोणाचो तर जीव गेल्लो आसा. आता हे जो जीव गेल्लो आसा पळय तांकां हांव फर्स्ट ऑफ ऑल गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि आमच्या अध्यक्षाच्या मार्फत तांकां श्रद्धांजली वायता आणि त्यांच्या फॅमिलीक त्यांच्या दुखान आमी सगळे जाण सामील आसा. म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाचो आसा प्रशासकाक जेन्ना पळय आयज पेपरार व्हडले हे दिल्लेले आसा 1000-1500 हांगा पुलीस फोर्स हे केल्लेले आसा अशें अरेंजमेंट आसा तशें अरेंजमेंट आसा ड्रोन हे आसा पुलीस इको फोर्स आसा एम्ब्युलन्स इक्यो आसा जाल्यार त्यो त्या टायमार गेल्ल्यो खंय सर जेन्ना येदो व्हडलो इन्सिडंट जाता आणि ही गोंयची आमची सगळ्यात व्हडली जात्रा लहराईची ही म्हणटा ती सगळ्यात व्हडली जात्रा जाल्यार हांगासर तो अरेंजमेंट कित्याक करूंक ना. जेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना फेस्तां आसा पळय थंयसर सारके बॅरिकेड्स घालून किंवा ते प्रिकॉशन घेवन तिकी सेक्युरिटी धरून थंयसर सिस्टमॅटीक जाले जाल्यार हांगा शिरगांवचे जात्रेक कित्याक ना ते. हांव ह्या माध्यमांच्यान आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वटेनच्यान हांव सरकारा कडेन आणि सरकाराच्या प्रशासकाचेरूच हो सगळो हे फोडटा कारण ते सारखे समशेल अपयशी जाल्लेले आसा. जो DYSP किंवा PSI जो आसलो पळय तो हांगा बसून कितें हांगा लिंबू सरबत पिवपाचें आसलें काय हांगासर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली पळय तेंची आसलेली. हांव खरेंच सरकार कडेन मागता की हांकां पयलीं हांगाच्यान चॅक करपाक जाय हांकां हांगासर सस्पेंड करपाक जाय कारण रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा. कलेक्टर आसा मामलेदार आसा सबंद दीस आनी रात हांगासर बसले जाल्यार तेंच्यांनी कितें केलें सरकार कितें करता. आणि तुमच्या माध्यमांच्यान हांव सरकारा कडेन मागता आणि सीएमा कडेन मागता की जसो तूं अंतो तत्वाचे जर म्हणटा पळय जाल्यार ह्यो फॅमिलीचे जे कोणाचे पळय हांगासर जीव गेल्लेले आसा पळय तांकां हांगासर इमिजिएट फायनान्शियली एसिस्टंट जावपाक जाय आणि तांकां एक तर तेंच्या फॅमिलीक हांगासर गव्हर्मेंट जॉब त्यांनी ऑफर करपाक जाय इमिजिएट हे पयलीं काम जावपाक जाय. जर खरोच हो सीएम म्हणजे खरोच हो आमच्या राज्याचो जर राजा म्हणटा न्हय जाल्यार तेणी हे आतां पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल हे अनावन्स करपाक जाय कारण हांगा निष्पाप लोकांचे जीव गेल्लो आसा आणि हो जीव गेल्लो आसा पळय हेंच्या कारणां खातीर हे प्रशासक आसा पळय सरकारा खातीर हेंचो लोकांचो जीव गेल्लो आसा तेंच्यांनी हांगासर सारकें अरेंजमेंट करूंक ना हांगासर आणि तांकां हांगासर खरोखरच लुकसाण भरपाई मेळपाक जाय आणि जे पळय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आणि हे इन्सिडंटाची एक तर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय इमिजिएट अनावन्स करून ते कामाक लावपाक जाय आणि कोण गिल्टी आसा पळय तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. परत एकदा आनी तुमच्या मार्फत सरकार कडेन विनंती करता की जे कोणाचे हांगासर लुकसाण जाल्लेले आसा किंवा कोणाचे जे जीव गेल्लेले आसा पळय तांकां लुकसाण भरपाई विथ फायनान्शियल एसिस्टंट प्लस तांकां गव्हर्मेंट नोकरी ही मेळपाकूच जाय.